जमीन हडप प्रकरणात आरोपी सिद्दीकी उर्फ सुलेमान खान यांनी दाखल केलेली खाशेली सुटी याचिका सर्वोच्च न्यायालयान न्हयकारल्या। सिद्दीकी उर्फ सुलेमान खान यांनी 27 नोव्हेंबर 2025 दिसा उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक आव्हान दिले। सुनावणीत सिद्दीकीच्या वकिलांनी ही याचिका फाटी घेवपाची परवानगी मागली आणि ती सर्वोच्च न्यायालयान मान्य केली। हाच्या आधी नोव्हेंबरात उच्च न्यायालयान सिद्दीकीची अटक बेकायदेशीर थारावची आणि म्हापसा, वाळपय, पोरणे गोय या पोलीस स्टेशनांनी दिल्ले रिमांड ऑर्डर रद्द करपाची याचिका न्हयकारली। जायत्या जमीन हडप प्रकरणात आरोपी आशिल्ल्या सिद्दीकीन उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक आव्हान दिवन सर्वोच्च न्यायालयात संपर्क साधलो, ज्या न्यायालयान ताच्या आधी ताका जायत्यो अटक कायदेशीर आसात असो निकाल दिल्लो। सुनावणी वेळार ताच्या वकिलान स्वताच्या विनंतीप्रमाण ही याचिका फाटी घेतली, देखून सर्वोच्च न्यायालयान ही केस फाटी घेतल्या अशें म्हणत न्हयकारल्या। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक। गावडेवाडो मोर्जे आश्वे वाठारात घाणयारे उदक दर्यात पावले, हाका लागून गंभीर हुस्को निर्माण जाला। तुये भलायकी केंद्राच्या अधिकाऱ्यांनी सुवातेची पळोवणी केली। ह्या वेळार सरपंच हाजीर आशिल्ले, पूण हाचेर बेगोबेग खर दखल घेवन उपाय काडटले वय वेळच सांगतलो। रिस्पॉन्स घेवपाक लागून ते पळोवपाक लागून सायटीर येयले, ताका लागून ताणें सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आनी तांचो डॉक्टर दोगूय हांगा ते हाजीर आशिल्ले आनी आमी पळयलें तें इन्स्पेक्शन केलें, तुमी आसले वांगडा। सो जो हायटायड जाता आनी दर्याचे जो फ्लो येता ते उदीक थंयच उरता। जेन्ना आमी शेतकारा कडेन उलोवंक गेले, सकयल पळयलें तें उदक थंयच रावन तें एक्युमुलेट जाता। सो इतलेंच तें आमी ताका सांगलां जरी पूण गरज पडली जाल्यार तें टेस्टिंगेक उदीक व्हरपाचें म्हूण आनी सॅम्पल घेवन आमकां रिपोर्ट दिवपाचो म्हूण असो तेजे कडेन मागला। जर कितें आमी हें पळयलें तेन्ना म्हाका दिसना खंय पायप आमी हांगर सोडल्या म्हूण, अशें आमच्या नजरेक काय येवना, तरी पूण सॅम्पल हेका धाड म्हूण ताका आमी रिक्वेस्ट केला। सो म्हाका दिसता जो रिपोर्ट येयला ते थरोली व्हेरीफाय करपाचे फॅक्ट आनी मागीर घालपाचे, कित्याक नाजाल्यार कन्विनियन्स लोकां मदीं जाता आनी मागीर ते दुसरे कडेन दुसरो न्यूज वयता। हांव अशें काय म्हणना, इट्स अ गूड कॉज, तेणें येयला आसतलो, कोणें ताका सांगलां आसतलें, पूण व्हेरीफाय करपाक जाय। सो आमी तें व्हेरीफाय केलां। आमचें काम कितें, आमच्या नजरेक कोणें हाडलें ते आमी व्हेरीफाय केलां आनी त्या भाशेन तांकां एक्शन इनिशिएट कर म्हटलें। सो एक्शन जे ड्रेजिंग केलां म्हणटा तो दर्यार ते इट्स द ज्युरिडिक्शन ऑफ ट्युरिजम डिपार्टमेंट। ट्युरिजम डिपार्टमेंट लोकल लोकांक कितें करपाक दिना, एक हर्ट्स घालूंक दिना, ड्रेंच कशी कितें मारता, तेंचे खंय ट्युरिजम पुलीस आसा ते तेंचे पेट्रोलिंग बीट खंय आसा ती तांकां खबर आसतली, कित्याक तुमी पळयलां ते इट इज इन द ज्युरिडिक्शन ऑफ ट्युरिजम डिपार्टमेंट। सो जेन्ना आमी तांकां एनओसी आमकां मागची पडटा, सो आमचो रायट थंय काय ना, तरी पूण आमी ते नजरेक हाडून दिलां आनी मागता ट्युरिजम डिपार्टमेंट, MLA आनी जे कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहा शूड टेक कॉन्सियन्स ऑफ इट एंड रिसॉल्व द इशू, कित्याक उदक येता तांकां त्रास जाता आसतले। सो जर कितें आहा इन रायट ज्युरिडिक्शनान जाल्यार तेणें करपाचें आनी हें डिस्पोज ऑफ करता। तशेंच तुजे धन्यवाद तुका म्हणटा की तूं बेळगांव आसलो, रिपोर्ट कळ्ळ्या उपरांत ताडाताडीन तूं येयलो, तशेंच ते रिपोर्टाचेर एक्शन घेतलें, आमचो स्टाफ आसा आनी आमी तांकां ते पळयल्या उपरांत अशें कळटा की थंय सद्या तरी एज ऑफ नाव तशें काय दिसोंक ना की सिवेज भितर सोडटा कशी। ट्युरिजम डिपार्टमेंट लोकल लोकांक कितें करपाक दिना, एक हर्ट्स घालूंक दिना, ड्रेंच कशी कितें मारता, तेंचे खंय ट्युरिजम पुलीस आसा ते तेंचे पेट्रोलिंग बीट खंय आसा ती तांकां खबर आसतली, कित्याक तुमी पळयलां ते इट इज इन द ज्युरिडिक्शन ऑफ ट्युरिजम डिपार्टमेंट। सो जेन्ना आमी तांकां एनओसी आमकां मागची पडटा, सो आमचो रायट थंय काय ना, तरी पूण आमी ते नजरेक हाडून दिलां आनी मागता ट्युरिजम डिपार्टमेंट, MLA आनी जे कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहा शूड टेक कॉन्सियन्स ऑफ इट एंड रिसॉल्व द इशू, कित्याक उदक येता तांकां त्रास जाता आसतले। सो जर कितें आहा इन रायट ज्युरिडिक्शनान जाल्यार तेणें करपाचें आनी हें डिस्पोज ऑफ करता। गोवा 365 खातीर संदीप कामलकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू। गोवा कस्टमाच्या एअर इंटेलिजन्स युनिटान गोयच्या मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळार बँकॉकच्यान आयिल्ल्या एका प्रवाशा कडल्यान बेकायदेशीर सुमार 3,16,26,000 रुपया मोलाचो 9.36 किल गांजा जप्त केलो। विशिष्ट माहिती प्रमाण AIUच्या अधिकाऱ्यांनी त्या प्रवाशाक पावतकच आडायले आणि ताच्या सामानाची पुराय तपासणी केली। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक।
गोवा हेडमास्टर असोसिएशन आणि गोवा बोर्ड ऑफ सेकंडरी अँड हायर सेकंडरी एज्युकेशन आल्तो पर्वरी हांणी गोवा टॅलंट सर्च एग्जाम 2026 आयोजित करपाची घोषणा केली. भुरग्याच्या प्रतिभेक फुडें सरपाक मजत जातली असो मुखेल हेत आसा. The main objective of Goa Talent Search exam is to provide an opportunity to the students of standards 7th, 8th, 9th and 10th of Goan schools running under the Goa Board of Secondary and Higher Secondary Education to get their first experience of appearing for a large scale objective type examination and thus making them familiar with the objective type exam pattern and helping them to prepare confidently for future state and national level exams such as SET, NET, JEE, NET, NEET, CUET, NDA, NTSC, Olympiads and other competitive and entrance examinations. Secondly, this exam helps us to identify and nurture the talented students and assess their mental ability, reasoning power, thinking capacity, problem solving capacity, analytical skills, etc. It also evaluates students' academic proficiency in core subjects. In short, I would like to state that GTSC prepares Goan students for their future competitive exams, for their future entrance exams with full confidence, with clarity and competence. Now I shall put forth before you the taluka-wise GTSC centers. There are all over 16 centers across Goa. In Tiswadi Taluka, the exam will be conducted in Mustifand High School and in Dr. K.B. Hedgewar High School at Kujira. In Bardesh Taluka at St. Brito High School and G.S. Amonkar High School. In Pernem Taluka, the exam will be conducted in Bhagwati High School and Harmal Panchakroshi High School. In Bicholim, the exam center is Our Lady of Grace High School. In Ponda Taluka, there are two schools, Fatima High School and AGD Almeda High School. In Dharbandra Taluka, the exam will be conducted in Barabhumi High School. In Salset Taluka, two schools are the centers for this exam, Holy Spirit and St. Joseph High School at Aken. In Kankuna, the center is Mallikarjun High School. Guardian Angel High School is the center for the students of Kepem and Sangam Talukas. At Murmugao, St. Joseph Institute is the center. And lastly, in Sattari Taluka, the exam will be conducted in Honda High School. So total there are 16 centers across our state. And this year, the Goa Headmasters Association decided to have this exam in collaboration with the Goa Board. Goa Talent Search Examination is a unique platform encouraging young students of standard 7th, 8th, 9th and 10th to be achievers. This happens all over Goa, and this year around 6,529 students will be answering this Goa Talent Search Examination all over Goa in 11 centers. Students will be answering personalized OMR sheets, strongly supported by the Goa Board. To tell you about Goa Talent Search Examination, students achieving more than 50% marks are given a certificate, and this year we feel very proud at the Goa Headmasters Association that students will be achieving and getting these certificates endorsed by the Goa Board. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस आणि अरुण नाईक. अपात्र हडफड्या नागवा ग्रामपंचायत सरपंच रोशन रेडकर हांणी दाखल केल्ल्या अदमासा प्रमाण जामीन अर्जांचेर उच्च न्यायालयान सुनावणी स्थगीत केल्या.
पदा वयल्यान काडून उडयल्लो पंचायत सचिव रघुवीर बागकाराक वाद प्रकरणात सोमारा 12 जानेराक सुनावणी जातली। या प्रकरणात म्हापसा न्यायालयान अदमासाक जामीन दिवपाची याचिका न्हयकारल्या उपरांत दोगय उच्च न्यायालयांत गेल्ले। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू। फोंडा केटीसी बस स्टँडा कडेन नवे व्हेइक्युलर अंडरपासाचे उक्तावण जाले। काम सोंपले आणि गाडयांक वचपाक अंडरपासाची सुविधा उपलब्ध जाल्ल्यान लोकांक थाकाय मेळ्ळ्या। पळयात हो खासा रिपोर्ट। प्रोजेक्ट आशिल्लो त्या प्रोजेक्टाचें नांव 4 लेनिंग ऑफ नॅशनल हायवे NH 748 between kilometer 118 to kilometer 125 balance work construction of unity at KTC bus stand Fonda Goa PWD division 15 हे काम केलां। नॅशनल हायवे 48 cost of awarded work 72.71 crores ताजे अंडर एस सबवर्क construction of vehicular underpass at KTC bus stand channel 125 to 250 cost of this work is 5.26 crores हो व्हेक्युलर अंडरपास जो आसा तो जवळ जवळ 2 म्हयने पयलीं कंप्लीट जाल्लो आनी तो आमी इनॉग्रेट करूं शकले ना। एक म्हणजे हॉटमिक्स जे आशिल्ले ते पावसा लागून डिले जाले। पावस वाडत गेलो आणि पावसा लागून डिले जाले आणि त्यानंतर हॉटमिक्स जाले आणि जिल्हा पंचायत निवडणूक जाली आणि आम्ही सगळे कोड ऑफ कंडक्टाक गेले। पूण आज हे इतलें आसतना जेन्ना माननीय मंत्री PWD दिगंबर कामत हांचे कडेन हांवें डिस्कस केलें की व्हेइक्युलर अंडरपास कंप्लीट जावन सुद्दां आमी तो जर चालू केलो ना लोकांक जाल्यार ते बरोबर न्हय आनी माननीय मंत्री दिगंबर कामतीचे परमिशन घेवन हो व्हेइक्युलर बायपास आमचो चीफ इंजिनियर आनी ताचे सगळे इंजिनियरांक चालू करपाक लायला। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक आणि सानिका नागवेकर। चालू आशिल्ल्या मेंटेनन्साच्या कामाक लागून बोरी पुलाच्या स्थितीचो हुस्को करपाची गरज ना अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान सांगले। IIT तज्ञांचो पंगड बोरी पुलाची तपासणी करीत आसा अशेंय तो सांगता। पॅरलल रोड नवो काडटा आनी तो पॅरलल रोड आमचे जे बायचेपळ आसा बरोबर सर्कल ताचे वयल्यान सकयल देंवता आनी तो अरेंजमेंट जवळ जवळ म्हजे म्हायती प्रमाणे 2014-15 आमी केल्लो तोच अरेंजमेंट तांणी घेतला। फक्त त्यांनी ब्रिज आलेला आणि त्या ब्रिजावर प्रॉब्लेम इतलोच जालो लँड एक्विजिशनाक लागून हायकोर्टान चॅलेंज जालें आनी त्या खातीर इट इज नॉट डिलेड बिकॉज ऑफ आमच्या सरकारा लागून इट इज डिलेड ओन्ली बिकॉज ऑफ हायकोर्टान तांणी ते लँड एक्विजिशन आशिल्लें ते तांणी चॅलेंज केलें आनी ते म्हाका दिसता मोकळें जाता। ते मोकळें जाले बरोबर हो रस्तो आमचो चालू जातलो। इट इज अरावंड टू 1000 crores। आतां बोरयेचो पूल जो पूल जाला हे पूल इज व्हेरी स्ट्रॉंग। टायम घेवं नाका तुमी पयलीं म्हणजे तें काम चल्लां तें जवळ जवळ फुडले 5 वर्सां त्या पुलाक कांयच जायना। ह्या बद्दल तुमकां ना कारण इंजिनियर IIT इंजिनियर घेवन तांणी सगळें चॅक केल्लें आसा। आतां फुडें जें काम जातलें तें बेगिनात बेगीन आमचें जातलें। आमचो इरादो आसा जाता तितले बेगीन हें टेंडर करून तें लोकांक लोकार्पण करपाचें पूण लोकांचें सहकार्य तातूंत जाय कारण ते जे कॅन्टिलिवर ब्रीज आसा पळय ही कॅन्टिलिवर ब्रीज हे खूब 1974तल्यान बांदिल्लें। ही जी टॅक्नॉलॉजी आसा ती फूल टॅक्नॉलॉजी आउटडेटेड जाल्या। तातूंत काळी नदीचो पूल पडलो आमचो मांडवीचो पूल पडलो आनी जुवारीचो पूल जो आसा तो कॅन्टिलिवर आशिल्लो तो वीक जालो आनी त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान एक डिसिजन घेतलें की ही जी पद्दत आसा ती बंद करची आनी नवी पद्दत इम्प्लिमेंट करची आनी त्या खातीर हे सगळे नवे ब्रीज येता परत एकदां आमी बांदतात। ब्रिजाचो TPR आमी ऑलरेडी सबमीट केल्लो आसा ऑलमोस्ट 1000 crores सुमार आनी ताजें मागीर एकदां सँक्शन जालें की टेंडर जातलें आनी एक कन्स्ट्रक्शन पिरियड ताचो 2.5 years बी आसतलो। जो नवो ब्रीज येतलो तो 1 किलोमिटर सुमार सकयल येतलो एक्झिस्टींग ब्रिजाच्या आनी एक 2.5 years धरलें जाल्यार एक 28 म्हळ्यार आमचें तें काम कंप्लीट जातलें। लँड एक्विजिशन ऑलमोस्ट ताजें जाल्लें आसा
ताजे एवॉर्डूय एप्रूव जाल्लो आसा आनी थोडे जे पळय ओनर्स आहा एफेक्टेड ओनर्स तांकां आमी डिसबर्समेंट कंपेन्सेशन डिसबर्समेंट करतले चालू आनी ह्यातून LA कंप्लीट जातलो आनी शॉर्टली एक बाय 2026 म्हळ्यार आमी एक टेंडर फ्लोट करतले एकदां सँक्शन मेळ्ळें की आनी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. Karanzala's coastline may look calm, but beneath the waves, trouble is brewing. After repeated complaints from locals, authorities stepped in to check allegations that raw sewage is being dumped straight into the sea. A joint inspection yesterday put several agencies on the ground and the spotlight firmly on coastal compliance. Officials from the City Corporation of Panaji, the Sewage Operation, Water Resources Department (PWD) and the Goa State Pollution Control Board carried out a joint inspection in Karanzala. The action followed complaints that sewage from residential buildings was being discharged into the sea, untreated and unchecked. During the inspection, Goa State Pollution Control Board officials collected sewage samples for laboratory analysis to determine the extent of pollution and possible violations. Locals, many of them fishermen, say the discharge is not only just an environmental issue, it's a livelihood crisis. They allege that the contaminated seawater is affecting fish catch and damaging the coastal ecosystem they depend on. Authorities say further action will depend on the test results as agencies assess whether norms were violated and who is responsible. Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.